पळय हांगा जमल्या म्हणजे कितें आमी वाचनात जमता। ही जी फुटपाथ आहा पळय सालिगांव पावसा ही फुटपाथ आमी वर्साक क्लीन करता। ह्या वर्सा आतां पावसांतल्यान आतां एक तर पयलो बरो जालो, तरी पावसूय मातसो लेट पडलो, पण ही फुटपाथ क्लीन जावंक नासली। ती आमी आयज आयतार धरून आमी सगळे भुरगे एक रावन आमी हे आतां चालू केला। आयज तुमी पळयशात जाल्यार फुटपाथ अशी इतली सुशोभीत हे मेंटेन जायना। हे प्रोजेक्ट जो केल्लो पळय दिलीप पडवळकरान एकदम बेस्ट, लोकांक वॉकिंग सगळ्याक बरें, पूण हे मेंटेन जायना। जशें जालें केलें आनी सोडलें तशें। पण आमी हे गांवचे भुरगे डीपी वांगडा रावन डीपी फुडाकार घेता सगळे कामांक पयशे फायदे आमी तेजे वांगडा रावता। कित्याक कितें बरें जाता ते वांगडा रावचें म्हणून आमी तेजे वांगडा रावता आनी हे सगळे क्लीन करून घेता। आतां हे तुमी आतां पळय क्लीन करचें म्हटल्यार आमकां फक्त एक ग्रासूच क्लीन करपाक अशें न्हू। हे पळय जाल्यार बाटल्यो सगळ्यो हांगाच फोडून उडयल्या, पियेतात सगळे प्लास्टीक बिस्टीक तूं पळयशीत जाल्यार सगळ्याक पडलेली आहा। हांव लोकां कडेन मागता की तुमी बाबा बसता हांगा ते सांजचे पियेले की आपापलो हातीन ते कितें बाटल्यो बिटल्यो हाडटा डायरेक्ट आपल्या घरा उडोवं नाका। तुमी तुमच्या स्वताच्या घरान अशी हळशीक करता करिना। आतां पळोवंक गेल्यार आमच्या सरकारा प्रमाणे हे पर्यंत दिसाक डेली गाडयो गार्बेजच्या घरा येता, तुका घरा येवन ते फुल्लोक मारून भायर आपयता बाबा गार्बेज कितें आहा जाल्यार। सगळे गार्बेजची फक्त कितें जशी तुमी हाडटा शॉपा वरसून तशी परतून व्हरा न्हू, आनी ती व्हरून आपल्या कित्याक हे आतां तुमी काडले हांगा उडयले लोकांची शेतां आहा पळय। तो एकूच सालिगांव असो आहा की हांगा शेतां जाता, बाकी सगळ्या गांवांनी शेतांची पडल्या पाड, लोकांच्या पांयांक कोच्यो लागू शकता, कितें जावं शकता। म्हणून ते आपले बाटल्यो हाडून तुमी हांगा उडोव नाका, परतून कचरो भायर व्हरा। कशें आसा हे भुरगे जे आसा पळय एक आमची टीम कशी आसा, आमी फाटलीं कांय वर्सां काम करता। खास करून ही फुटपाथ आसा पळय सालिगांव टू पर्रा वन ऑफ द बेस्ट रोड इन गोवा आसतलो जर रोड जर तूं पळोवंक वयत कित्याक तो स्ट्रेट आसा। आनी कांय वर्सां पयलीं हांगासर शुटींग जातालें कितें ना कितें जातालें, पण आज जर ह्या रस्त्याची आनी ह्या फुटपाथीची अवस्था पळयशी जाल्यार बॅड कंडिशनान आसा। खंय तरी आमी वार्षिक मेळोन हे आमी नितळ करपाक घेता, पण ह्या वर्सा जर पळयत कंपेर्ड टू फाटलीं 2-3 वर्सां ह्या रस्त्याची आनी ह्या फुटपाथीची मॅक्झिमम वाट लागलेली आसा। तुमी मातशें पळय कॅमेरा तेवटेन कशें जाल्यार पळयशात हांगासर ग्रासूच न्ही पळयात, हें खास करून तूं पळयशीत जाल्यार प्लास्टीक जाल्लें आसा। तशें जर तूं हांगा लक्ष मारशीत जाल्यार लोक हांगासर बसता, आनी जे लोक हांगासर बसता पळय त्या कांय लोक बसता खाता जेवता पळय बाटल्यो पळयात तुमी हांगासर अश्यो बाटल्यो जशें सर्वेशान सांगलां पळय तशें लोकांनी येवचें। आमकां जाय आमच्या गांवांत लोकांनी येवन बसचें। पडवळकर बाबान हें सगळें बरें वेवस्थीत केल्लें तें तशें दवरप हें आमकां म्हाका सर्वेशाक गांवकारांक हें करपाक जावचें ना। कोट्यांनी पयशे लागता, पूण मॅनेज करप मेंटेन करप खंय 10-15 हजारान हें मेंटेन जाता, हें मॅनेज जाता। सो हें करचें हांव मागता। आमचो जो सरपंच आसा बाब लुकास बाब ताणें म्हाज्या हिसपान 15 दिसान म्हयन्यान तरी हांगा लोक घालून हें साफ सफाई करून दवरचें। तशेंच आमचे हे इश्ट आसा ते सदांच आमचे डिस्कशन जाता की हे आमी साफ करचें म्हणून। आज तेंच्यांनी खास करून वेळ काडलो म्हणून हांव तांकांय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। आज आमी 2 मशिनां स्वताची हांगा घातलेली आसा आनी सांज मेरेन हो 1-2 दिसांनी तुमी पळयतल्यात की हो जो रस्तो आसा पळय तो सुशोभीत आसा। आनी आमचो एकूच रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन जे लोक येता सर्वेशान म्हटलां तशें तुमी या बसा सगळे करा म्हणजे जी तुमी तुमची जी जशें हें पळय हें तुमी पळय बाटल्यो हें कितें हें तुमी जें हाडल्या तुमची गाडी आसा गाडीची तुमी डिकी ओपन करून ते तुमी तुमच्या घरा व्हरचें। कारण घरांनी नाजाल्यार पंचायती कडेन खंय तरी व्हरोन तुमी तें दवरचें इतलीच आमची रिक्वेस्ट आसा। आनी खरेंच दूख लागतालें हांव सदांच हांगच्यान ट्रॅवल करतालो म्हापसा लोक पळयले जाल्यार लोक सगळे जितले लोक आसा तणान बाबडे चलताले। सो हांव मागता मॅक्झिमम भायले लोक हांगा येवन वॉक करचे आनी ह्या फुडें ही जी फुटपाथ आसा ती तुमकां बरी मेळटली। आनी म्हाज्या फ्रेंडांक सगळ्यांक जे सदांच एका उलोर हांगासर उपस्थित आसता तांचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।